Sirac, Panrao, Avisul. Sorvesc pe aici, biran, dortato, hebașin, jietolo. Ani sumurtic veng marta, to zanuai, zurtolo. E că avoie pori, tita ca meduchetoli, ani torne ponaile, o cle pori, tita ca vengoitoli. Tita ca somge ca aici, undian postoli, ani zanuai ce udoc, pionc, ditoli. Titaka tenko dituli ani to halzona, to ticir patietolo ani logic samporzona. Tacia șezarea poros titaka unț ubartoli ani acche sobe mode tacie ton ucotoli. Taka meltole suc ani zoitazo mucut, sastrang tocta tosle nau, atace daiz zatoli. Pishancha hatank ti kennans melchina ani pat kyanchi nodor ticher kennans purchina. Ti gor vaporos khup pois rauta ani futkiryank ticho ugdas kennans jauchona. Yaka pat kyan वाकाणी करोप सारके नोय कित्याक ती देवा कुल्यान योंक ना. कित्याक वाकाणी जानवाये इतल्यान उचार पाग जाय आनी सर्वेस परोच ती सुचोईता. मोनाची स्वतंत्राय मोजा पातकांक सर्वेस पर जापसालदार आसा अशें म्हणना काय. कित्याक आपणांक कांटालो येता तसली वस्त केन्नाच करचो ना. ताणेंच म्हाका वांकड्या रस्त्यान व्हेलो म्हणना काय. कित्याक असल्या पातक्यांची ताका गरज ना. वायट आसा तितल्याचोय सर्वेस्पराक कांटालो येता आनी ताची भक्ती करतल्या कोणाकूच ताचो मोग आसचो ना. सुरवातेक ताणेंच स्वता मनशाकूळ रोचलें आनी ताका आपले निर्णय घालूंक मेकळीक दिली. तुका जाय जाल्यार तुज्यान आज्ञा सांबाळूंक जातात आनी विश्वासीपणान चलोवंक तुजेच आदीन आसा. तुजे मुखार ताणेन उजो आनी उदक मांडल्यांत तुका खुशी ताका हात घाल. मनशा फुडें जिवीत आनी मरण आसात तो विचून काडीत ते ताका मेळतली. सर्वेश्वराची जाणवाय भोव व्हड तो शक्तेन बळवंत आनी सगळें ताका ठावे. ताची भक्ती करतल्यांचेर ताचे दोळे आसात आनी मनशाच्या दर एक कोरनी तो वळखता. खोटेपणाच्या मार्गार चलूंक ताणें फर्मावूंक ना आनी पातो करूंक कोणाकूच ताणें रोजा दिवंक ना. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.